क्रिस्तांती म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आज तुमकां सुमेस्तांक बरें पास्काचें फेस्त हांव आवडेतां. आज आमी जेजूच्या जिवंतपणाचें फेस्त संभ्रमता. मोगाळ भाव भयणीनो, हें जावन आसा भोवूस आपुरबायेचें फेस्त आनी आमी सुमेस्त क्रिस्त रायाचे पाटला उदारी आमी क्रिस्तांव जावन आसा, कित्याक जेजू जिवंत जाला आनी केदींगच मोर आसना. आमी जर तर एक नदर मारली तर जेजूच्या जिविताचेर आनी आमच्या जिविताचेर, आमचें सगळें जिवीत होंदोन आसा ह्या सताचेर. आनी हें सत जावन आसा जेजूचें जिवंतपण आनी आमचें जिवंतपण. हांव हर एक फावटी शर्मा वायदळा आनी तशेंच तरणाट्यांक मेळिल्ल्या वेळार तांकां एक हांवें सवाल घालचें आसा. आनी हें सवाल जावन आसा हें: तूं क्रिस्तांव कित्याक? क्रिस्तांव जावंक तुजें तें कसलें सत तुज्या जिवितांत तुवें पळोवंक जाय? या आनी एका रितीन हें सवाल घालचें तर, तूं क्रिस्तांव खंयच्या कारणा खातीर? थोड्यांनी जाप दिवचें आसा, हांव क्रिस्तांव कित्याक जेजून आमकां बोगसण्याच्या स्पिरिताक आपयला, जेजून आमी एकामेकाचो मोग करी जाय म्हूण सांगला, आमी एकामेका थंय बिरमोद पावो जाय, एकामेका थंय उदारपण दाखोवंक जाय, एकामेका थंय आदारसून सुदारसून वर्सो स्पिरीत आमी आसा करूंक जाय आनी समुदायांत आमी जियोंक जाय, संतोशान सोडदोडेन आमी जियोंक जाय. हो जावन आसा जेजूचो संदेश. सारकें, जेजून आमकां 8 बागी दिल्यात, सारकें. जेजून आमकां मोगाचो आपुरबायेचो मंदामेन दिला, सारकें. पूण सारक्या रितीन आमी पळोवचें तर आमी क्रिस्तांव कित्याक जेजू जिवंत जाला आनी केदींगच मोर आसना आनी आमी एक दीस जेजू बरी जिवंत जातले. आमी मरण पावल्यार जेजू थंय आमी जिवंत जातले. जेजून सांगिल्लीं उतरां ती आपुरबायेची. सांजुवांच्या वांजेलांत: म्हजें मांस केल्ल्या करीत, म्हजें रगत पियेल्ल्या करीत तुमचे थंय जीव आसना. जो कोण म्हजें मांस खाता, जो कोण म्हजें रगत पियेता, ताका हांव निमाण्या दिसा उठयतलो, जिवंत उठयतलो. आनी हांव वेतलो म्हज्या बापाच्या घरा, कित्याक म्हज्या बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात. तें कुडां तयार केल्या उपरांत हांव येतलो आनी तुमकां आपोवन व्हरतलो. तुमी म्हजे संगी ससनाच्या जिवितांत जियोवच्याक. जुवांचो वांजेल 14 अध्याय 2 ओळ. मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमी पास्कांचें फेस्त आचरसोत्या ह्या संदर्भी आमकां सुमेस्तांक एक संतोशाचें आपोवणें. कसलें तें आपोवणें? आमचें जिवीत आमी जियोंक जाय जेजूच्या त्या जिवंतपणाच्या स्पिरितांत. जेजू जिवंत जाल्लो आसो, ताणें आपयलें आपोस्तलांक आनी कितें सांगलें? वसा सगळ्या संवसाराक आनी दिया बाप्तिस्म बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. ही बरी खबर तुमी परगट करा म्हणून. आनी आमच्या जिवितांत बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी जेजूचें सत, जेजूचें जिवंतपण आमी परगट करता आसतना आमच्या जिविताच्या हर एका हंतांत आमी जियोंक जाय आशिल्लें सत, आनी हें सत जावन आसा पुनर्जिवंतपणाचें. तर आमी एक नदर मारया आयच्या वांजेलांत. आज पास्कांच्या फेस्ताक आमकां 2 वांजेल आसात. एक वांजेल जुवांचो वांजेल 20 अध्याय आनी लुकाचो वांजेल 26 अध्याय. पळय, ह्या दोनी वांजेलांनी आमकां पळोवंक मेळटात तीं घडयता. मोरी मगदलेन आयताराच्या त्या भोवूस सकाळीं फोंडा लागीं गेली, कित्याक तिका जेजूचेर जायतो मोग आसलो. आनी फोंडाचो तो फातोर काडिल्लो पळोवन ती घाबरली आनी तिणें तिचे कडेसी एक सवाल विचारलें: जेजूक कोणें व्हेला? आनी थंयसर एक मनीस तिका दिश्टीक पडलो त्या सकाळींच्या वेळार. आनी तिणें चिंतलें, हो जावन आसा हांगासो ह्या वर्ताचो मालीक.
ताचे कडेन विचारलें, तुवें जेजूची कूड खंय व्हरून लिपोवन दवरल्या जाल्यार म्हाका सांग, हांव ती कूड व्हरतां. तो मनीस म्हणटा, मरिये. आनी तिका वळख जाली जेजूची, आनी ती म्हणाली, राब्बोनी म्हूण सांगल्यार म्हज्या मेस्त्री. आनी हे दोग जण आपोस्तल धांवी गेले पोंडा लागीं. पेद्रू आनी एकलो आपोस्तल, तो जावन आसलो जुवांव. पेद्रू पयल्या पोंडांत भितर सरलो आनी उपरांत ताच्या फाटल्यान आयिल्लो आपोस्तल पोंडा भितर रिगलो. ताणें पळयलें आनी तो पातयेलो, कित्याक ताका समजलें की जेजून सांगिल्लीं ती उतरां जेजू जिवंत जातलो म्हणून. आनी ते दोग जण आपोस्तल एम्माऊस वेचे. त्या वाटेर वता आसतना थंयसर जेजू तांचे मदें घुसलो. तांकां वळख मेळोंक ना. सगळीं चरित्रां ताणें विचारली. सगळो पवित्र पुस्तक तांकां ताणें विवरसून सांगलो. जाल्यारय तांकां कळोंक ना जेजूच तें उलयता म्हूण. पूण तांची काळजां उबेन बरयल्लीं. काळजां मोगाच्या उबेन बरयल्लीं. आनी ते दोगी जण आपोस्तल एम्माऊस लागीं पावता आसतना ह्या परकी मनशाक ते आपयतात, ये आमचे मदें राव, आतां काळोख जालो, खंय वचनाका, आमचे संगी राव आज राती. आनी तो भितर सरलो आनी थंयसर उंडो मोडटा आसतना तांकां कळ्ळें की हो जावन आसलो जेजू. भाव भयणीनो, हें एक गडीत म्हाका केदाळे पसंद आयचें. हांव जाणा, हांव फिलॉसॉफी करनासतना आसतना आमकां एक लेखन बरोवंक विचारलें आनी हांवें चिंतलें हाचेर एक लेखन बरयचें म्हणून. आनी ह्या लेखनाचें नांव म्हाका उडासा, आमचीं काळजां उबेन बरयल्लीं न्हय गे, वेर नॉट अवर हार्ट्स बर्निंग विदीन अस. आमच्या काळजांत एका थराचो उजो आसलो न्हय गे, तो आमचे लागीं उलयता आसतना. म्हणलें एक तकलें नांव दिल्लें ह्या आर्टिकलाक, ह्या लेखनाक. आजुनूय म्हाका उडासा. आतां हातूंत आमकां कळचें कितें? भाव भयणीनो, हे दोग जण आपोस्तल जेरुसलेमांतल्यान एम्माऊसाक आयिल्ले 7 मैलां चलोन, 7 मैलां चलचें म्हळ्यार तितलें सुलाबायेन लागीं 13 किलोमिटर जातात. 13 किलोमिटर चलोन तांकां पुरासण जाल्ली. तांकां जेवण जावन न्हीद येत आशिल्लें, पूण जेजूक ते वळखतात त्या जेजून उंडो मोडटा आसतना. आनी थंयसरच ते निश्चय करतात, या आमी जेरुसलेमाक पाटी. 13 किलोमिटर परत्यान. तशें म्हळ्यार एका दिसा भितर, एका राती भितर 26 किलोमिटर चलिल्ले ग्रायक खंय थावन तांकां तें बोड मेळ्ळें. जेरुसलेमाक ते आयले आनी तांची बरी खबर एकच, जेजू जिवंत जाला, आमी ताका पळयला म्हणून. तर आमकां समेस्तांक कसलो एक संदेश? म्हाका भाव भयणीनो, हो संदेश एकच जावंक जाय. आमी ह्या संवसारांत शाश्वीत न्हय. ह्या संवसारांत आमी जियेता तात्कालीक. थोड्यांक 80 वर्सां, थोड्यांक 60 वर्सां, 70 वर्सां, थोड्यांक 90 वर्सां आनी थोड्यांक 100 वर्सां. आनी थोड्या कारणांक लागून 40 वर्सांच्या प्रायाचेर, 30 वर्सांच्या प्रायाचेर, 20 वर्सांच्या प्रायाचेर, 15 वर्सांच्या प्रायाचेर मरण पावतात. म्हणटच ह्या संवसारांत शाश्वीत म्हणलें आमकां ना. आमकां आसा शाश्वीत म्हणलें एकच, आनी हें जावन आसा जेजूचें जिवंतपण. आनी आमची आशा आनी उर्बा जावंक जाय, एक दीस जेजू संगी आमी आसतल्या, सासणाच्या जिवितांत आमी आसतल्या. त्या देखून आमच्या कुटुंबांत कोणी मरण पावल्यारय आमकां दूख भोगता, आमकां बेजाराय जाता, आमी देदेस्पर जाता. पूण आमच्या काळजाच्या त्या कोणशांत, त्या गुंडायेंत आमी केदाळय तो जिवंतपणाचो जीव दवरलो तर आमी खंयच्याकच बियेसय म्हणून ना. ह्या संवसाराची कारंदाय, बेजाराय, सोलवणी, कश्ट, दोगदोणी, दूख सगळें आसतलेंच. पूण हांचे मोदें आमचे थंय त्या दोग जाणांच्या काळजांत आसलो तो उजो आमच्या काळजांनी पेटोवंक जाय. आनी अशें आमी संभ्रमूंक शकतल्या जेजूचें पुनर्जिवंतपण. तुमकां समेस्तांक बागी फास्कांचें फेस्त आवंडयता. आनी अशें आमी हो अपुर्बायेचो काळ
जियोंक जेजूच्या नांवान, जेजू तेई, जेजू मुखांतर, जेजू खातीर जियोंक प्रयत्न करया. आमेन.